tournament in Goa. So Bandeshwar Banda is the champions of presentation सोहळ्यात आम्ही सुरुवात बॉक्स ही ट्रॉफी सुंदरशी ट्रॉफी जी चॅम्पियनशिप ट्रॉफी असा ताच्या खातीर जी भिडंत असा तशेंच मोठे कॅश इनाम असा ताच्या खातीर आज गोंयची टीम आणि 2 1 लेट्स स्टार्ट मुखार अक्षय गाठवल for best fielder. Cash prize of 1,000 to Nikhil Gowde. Second semi loser, super sixer. So next up is best batsman award. Best batsman award. The series. नाव घेवचे तुका टुर्नामेंटा बद्दल कितें सांगपाचें टुर्नामेंट बरो आसलो मजा येयली खेळपाक फायनली मस्त हाडलं विनर जाले आणि गाडी तुका अशीच फर्स्ट टाइम मेळ्ळी का फर्स्ट टाइम आणि हां आणि टुर्नामेंटा बद्दल तुका कितें दिसता चड बरो जाल्लो मजा येयली खेळपाक माझे नाव प्रवीण गोपाल आमच्या टिमीचे नाव आसा बांदेश्वर बांदा हो टुर्नामेंट बरो ऑर्गनायज केल्लो आसा आणि हो टुर्नामेंट आमी जितलो चॅम्पियन जालो आमी ताका लागून आमकां बरें दिसता आसा आणि ते म्हाका प्रायज सुद्दां मेळ्ळे एक बेस्ट बॉलर मेळ्ळे आणि एक बरो फिल्डर म्हणून प्रायज मेळ्ळे प्लस म्हाका एक मॅन ऑफ द मॅच ही ट्रॉफी मेळ्ळी आणि असोच फुडल्या वर्सा बी असोच जावपाचो आणि आमकां बी संदी दिवपाची सिंधुदुर्ग आनी गोवा आणि अशेंच फुडाराक म्हणजे बरें करपाचें अशें पयलीं तुमी केन्ना जिखल्यात गोंयान बी येवन अशें हय फाटल्या टायमार मांद्रेन जाल्लेले न्हू 5 लाखाची ते आमी जिखलेलो तेन्ना आमचें नांव चेंज आसलेलें राजाराम वॉरियर्स आसलेलें आणि फाटी आणि हालीं लास्ट टायम जालो एक 2 लाखाचो टुर्नामेंट हितून मांद्रेन तेन्ना आमी प्रायज मारले फस्ट ताका लागून गोंयान टुर्नामेंटां चड करून व्हडले प्रायजाचे जाता आणि फायनल मारून जिखता तेन्ना आनीक मातशें बरें दिसता आणि अशेंच जावपाचें आणि फुडाराक आमकां संदी दिवपाची खेळपाक खेळीर बॉयज मोर्जी चॅम्प्स 24 खरंच बरो टुर्नामेंट घडयला आयज आमचे व्यासपीठा सगळे आसले मान्यवर इंटरनॅशनल टुर्नामेंट जाल्ल्या बरें दिसला आणि ताका कांयच कमी दवरूंक ना सगळे भायले टिमी आसले भायले म्हटल्यार गोंयाचे आनी सिंधुदुर्गाचे तर खरंच हो टुर्नामेंट बरो जाला आणि अशें टुर्नामेंट घडोवन हाडपाचे घडोवन हाडपाक आमचो सगळ्यांचो सहकार्य जावं आणि खोडी काडपाचें ना कारण हो टुर्नामेंट ल्हान न्हू तर अशें टुर्नामेंट घडयतले जाल्यार आमच्या भुरग्यांकय आमच्या भारताच्याच म्हटलें आतां की स्फूर्ती मेळटली आणि आयोजन खरेंच बरें केलां म्हणटा अख्खे टिमी किंवा आयोजकांक धन्यवाद म्हणटा Nicely do a wonderful drive here. He's a fielder in the DE top stops it in close situation. This is in the air. He has slung it down and slung it out of the park. आम्ही तर काय कळना आम्ही तर स्टेज राखोवपाक You played it well. Another one that nicely played. Just गावात येतले त्यामुळे this nicely bowled right in the block hole. Should get just a few.
just goes past him. And whipped away with the mini helicopter lookalike shot. Whipped for just a single. Strong. Yeah, chance. Fielder coming in. And taken again. Another wicket falls. Latesh takes that catch. Autodeck Benjim just losing the plot at the moment. For Nikhil. Produce just one. Swing. Swing again. What would it be? Right down the ground. And will just be a single. Out. Will be gone. Another wicket falls. हांगासर हो टोर्नामेंट केलो आनी आमकां बरो सपोर्ट मेळ्ळो गांवांतलो सगळ्यांचो. तसो म्हाजे जे कोण वेल विशर आसले वांगडी ताका लागून हो टोर्नामेंट जावपाक पावलो. आमकां जर असोच जर सपोर्ट मेळटा सगळ्यांचो जाल्यार हेच्या फुडें आमी अशेंच टोर्नामेंट करतले. फक्त एकच प्रॉब्लम कसो जाता की आमी हो टोर्नामेंट सिंधुदुर्ग आनी गोवा म्हणून आमी ऑर्गनायज करता. ज्या वेळी टिमी विचारपाक येता तेन्ना टिमी म्हणटा कितें ना सिंधुदुर्गाचे आहा म्हणून आमचे गोंयाचे जे टिमी आहा ते फाटीं सरतात घालपाक गेम आपली. आतां म्हाका एक सांग व्हडलो इंडियन प्रिमियर लीग चालू जालो आनी कितें जालो. आतां कितें भुरग्यांनी फुडें येवन ते एक हर्डल्स आसता ते पार करून आपलो बरो खेळ दाखोवन फुडें वचपाचें. आतां कशें सिंधुदुर्गांतले आमच्या टोर्नामेंटाक आयज 2 टिमी पावले आनी गोंयांतले 2 टिमी पावले. टोटल कितले आसले सिंधुदुर्गाचे? टोटल टिमी अरावंड 14 काय कितके आसले सिंधुदुर्गाचे टिमी आनी एक आसले टोटल 32 टोर्नामेंट टिमीन हे भाग घेतलो. दिसा पावली धुर्वा वॉरियर्स पार्से. सेकंड दीस पावले सुपर 6 कावटनी आरोंदा. तिसरे दिसा पावले बांदेश्वर बांदा शिरोडा आनी आयज पावली सगळ्यांची फेवरेट टीम आसा पळय ऑटोटेक पणजी. आयज हो 4थो दीस आमचो शिंदे बॉयज यांच्यानी ऑर्गनायज केल्लो टोर्नामेंट. तेजो प्रेसिडेंट आमचो मंदार पोके आनी तशेंच सगळे मोर्जेचे आमचे भुरग्या क्रिकेट तेंच्यांनी भरपूर तांकां सपोर्ट केलो आनी बरो आमचो सक्सेसफूल जालो टोर्नामेंट. तशेंच सिंधुदुर्ग आनी गोवा हे टिमी भरपूर येवन खूब लोकांकूय उमेद दिसली. लोकूय भरपूर जाले आनी हेच्या फुडें तशेंच सगळे आमचे क्रिकेट आमचे भुरग्या तेंच्यांनी एकठी येवन हेच्या पेक्षा आनी आमी करपाक अशें मंदार सगळे आमी सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. सगळ्यांनी आनी सपोर्ट घेवनूच सगळ्या भुरग्यांचो हेच्या पेक्षा एक टोर्नामेंट घडोवन हाडपाक सोदता वर्सा आमी. आनी अशेंच भुरगे फुडें सरोन तितले आमी सपोर्ट जाता इतलो सपोर्ट करतले मंदार आनी सगळे आमची पंचायत बॉडी आनी लोकां कडसूनय सपोर्ट आमकां मेळटा भरपूर. कित्याक टोर्नामेंट जावपाक जाय आनी एक 8 दीस सारको म्हणजे ग्रावंड हें रेडी करता म्हणसर 8 दीस हांगा सारको लोकांचें हें जाता म्हणजे टोर्नामेंट आहा म्हणून लोकूय टायमपास लोकांचो टायमपास भरपूर जाता. असोच हांव मागता की भुरगे सगळे एक जावपाक जाय आनी मंदार पोके आमी सगळे मेळोन हो टोर्नामेंट तांकां एक घडोवन हाडपाक आनी हो सक्सेसफूल जालो सारको आमचो टोर्नामेंट. हेच्या पेक्षा आमी आनी एक टोर्नामेंट करतले हेच्या फुडें कंटिन्यू.